म्हजें नांव शंकर बोळजी आनी आयज हांव वासंती गांव आयज सपोर्ट करपाक येयलो कित्याक तर ती आझाद मैदानाचेर 2 दीस प्रोटेस्टाक बसलेली आनी कित्याक प्रोटेस्टाक बसलेली ती सगळ्यांक खबर आसा. तेची प्रॉपर्टी जी आहा ती हडप करपाचो प्रयत्न चल्ला. आतां सगळ्यांत पयलीं हांव विचारपाक सोदतां जे आमचे समाजाचे संघटना म्हणून तुमी जे तयार करतात न्हू ते संघटना आयज खंय आसा. आयज ही हिंदू पिडीत बायल कितें एक एसटी समाजाची बायल ती कितें सो हांव तिका एसटी समाजाचीच म्हणून हें करिना. आयज न्याय खंयच्याच समाजाच्या बायलांक मेळना. सिद्धी नायकाक सुद्दां न्याय मेळोंक ना. सो आयज जे तुमी सगळे संघटना करून बसल्यात न्हू ते सगळे पॉलिटिकली मोटिवेटेड संघटना हे मागीर तशें जाल्यार हे इंडिविज्युअल बायलांक नाजाल्यार कोणी पिडीत खंयची फॅमिली आसा तांकां न्याय कोण दितलो. संघटना तुमची कसल्या फायद्याची. एक समाजाचे 16, 17, 18 संघटना आसा जाल्यार ते संघटना केन्ना उबे रावतले ह्या लोकां बरोबर पिडीत लोकां बरोबर केन्ना उबे रावतले. आयज तांकां एक्टिविस्टां कडेन येवचें पडटा. आयज तांकां एक्टिविस्टां कडेन येवचें पडटा कित्याक सरकार तेंचें आयकना म्हणून. आयज तेंचे मामलेदार आयकना, डेप्युटी कलेक्टर आयकना, कलेक्टर आयकना, पुलीस आयकना आनी पुलीस जे आयकना न्हू ते आमी डेली पळयता. आमी पेडणे पळयले, सगळे कडेन पळयले आमी कितें आयज कितें चल्लां तें. हें प्रमोद सावंताचें बीजेपीचें प्रशासन, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार जे आयज गरिबांक काबार करपाक उठला. हांव तिच्या घरा कडेन गेल्लो बिचोले आनी तिच्या घरा कडेन वचून जर हांवें पळयलें न्हू जाल्यार तिच्या प्रॉपर्टीन झाडां सगळीं मारून उडयले. सायले 50 सुमार हुमटून काडले आनी थंय माती घालून लेवल केले. प्रूफ सुद्दां मेळचो ना तुमकां सायले आसले म्हणून थंयसर. CRZ वॉयलेशन केला. न्हंयेन माती घालून पुरून उडयल्या, मँग्रुव्ज कट केले. हेचेर दखल सरकार घेवचो ना. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान दखल घेवची दिसना. हेचेर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट न्हिदलें. विश्वजीत राणेक विचारता तूं जो आयज म्हणटा की आपूण फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हे डेव्हलपमेंट केलें ते डेव्हलपमेंट केलें. पयर जो बिबटो मेला तेच्या पोटान 3 पिलां आसलेली कितें ब्लॅक पॅन्थर. परत तो बिबट्याक तुमकां साल्वार करूंक जावना. हे तुजें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी तुजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची झाडां दिसा दोवळे येवन कापून वयतात आनी कोण एक्शन घेयना. कित्याक ती बायल गरीब म्हणून. आनी एक सांगता सगळ्या गोंयकारांना आयका तिचे कडेन एक बांय आहा त्या भाटान आनी त्या बांयचें उदक ती पिता आनी त्या बांयन कितें तरी कॅमिकल घालून ती बांय दूशीत करून उडयलेली आहा. तिका उदीक सुद्दां पिवपाक मेळना. ही आयची भारतीय जनता पार्टीचे सरकाराची परिस्थिती. आनी हे तुमचें प्रशासन एका बांयन कॅमिकल घालून उदक पिड्ड्यार केला पिवपाचें कितें. हे तुजें सरकार रे प्रमोद सावंत. तूं स्टेजीचेर उबो रावता आनी गोड गोड बरी भाशणां दिता कितें रे रुचीची भाशणां सारकी आनी लोक ती आयकता आनी ताळये मारता कितें रे. ताळये कित्याचेर मारता. आयज आमचे घट्टाण निसांडे जाता तेचेर ताळये मारतात हे लोक. आयज परिस्थिती आयज सामान्य मनशाची जेचे कडेन गरिबा कडेन जी प्रॉपर्टी आहा न्हू ती हडप करपाक आयज खंयच्याय लेवलाचेर वयता. अरे बाउन्सर घालतात मरे तुमी. बाउन्सर घालून लोकांचे प्रॉपर्टी हडप करतात. ही परिस्थिती. आनी आयज प्रमोद सावंत जो होम मिनिस्टर आहा हो एक्शन घेवपाक शकना. एक्शन घेवंक शकना कित्याक तर हो कसिनो लॉबी, बिल्डर लॉबी, मायग्रंट बिल्डर लॉबी ह्या सगळ्यांक सपोर्ट करता हो. आनी आयज आमच्या गरिबांक काबार करपाक उठला. म्हाका एक सांग प्रमोद सावंत घरा कडेन वच, पेपर घे आनी मेज कितले प्रोटेस्ट जाले आझाद मैदानाच्या तुज्या टॅन्युअरान. ह्या 100 वर्सांत कितले प्रोटेस्ट जाले ते आनी कोणी केले ते मेज. आयज सामान्य मनशाक आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्ट करपाचें पडटा कित्याक तुजी जी डिपार्टमेंटां ती सारकी चलना. विश्वजीत राणेची डिपार्टमेंटां सारकी चलना. रोहन खंवटेची डिपार्टमेंटां सारकी चलना. वच आनी पळय मोर्चे थंयसर कितें केलां बिचाचेर. सेंट दिवन सुद्दां काबार करून सोडल्या. आयज खरी सत्य परिस्थिती लोकांक जाणून घेवपाक जाय न्हू गांवांनी वचा. वाळपय 70 भितरी वचा. शहर जावपाचे वाटेचेर आसात ते गांव. आनी आयज जे बिबटे गोंयरेडे भायर सरतात रस्त्याचेर ते हेंच्या कर्मा खातीर भायर सरतात. हेंच्या कर्मा खातीर भायर सरतात. तांकां आयज जंगल उरवना थंयसर. जंगल हेंच्यांनी कापून करून सगळ्यांनी आयज बिल्डर लॉबीन आपले प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयत्न केला. ह्या बायलेच्या प्रॉपर्टीन तेच चल्लां. ह्या बायलेच्या प्रॉपर्टीन तेका न्हंय आहा आनी थंय ते जेटी करतले आनी ते जेटीची कनेक्टिविटी डायरेक्ट बोटीनसून पणजे. डायरेक्ट तो जो ओनर आहा तो जेटीन ते बोटीन बसतलो आनी पणजे कसिनो खेळपाक येतलो. आयज जी कनेक्टिविटी आहा न्हू ही कसिनो लॉबी खातीर, कोल लॉबी खातीर, बिल्डर लॉबी हे सरकार सपोर्ट करता. आनी सामान्य गोंयकारांक आमचे सामान्य गोंयकारांक रस्त्यार येवन बॉब मारपाक लायता. हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आमकां 2027 उडोवचें पडटलें म्हणल्यार उडोवचें पडटलें. ना जाल्यार हे गोंयकारांक काबार करतले. आनी जे समाजाचे ठेकेदार आहा तांकां सांगता तुमकां जर कापासीत आहा न्हू जाल्यार हांकां सपोर्ट करा. समाज जे घेवन बांदल्यात ते कितें रे कळ्ळें तुका. सो हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगता मातशी जाणीव करून घ्या. आयज तिचेर येयला फाल्यां आमचेर येतले. कोणूच सेफ ना. देव बरें करूं.